Hi friends, me back after long time. व्हिडिओ काडपाक बंद केलेले जायते वर्सां जालीं. आयज काडूंक पडटा एक. आनी काडूंक पडटा कित्याक लागून ते आरजी लागून. कळ्ळें न्हू? हे फुडें when RG started their campaigning, when they said they are fighting for Goa, आनी आमी गोंयकारां पोगो दिताय आनी बोगो दिताय म्हणून न्हू, त्या टायमार हांवूय सारको क्रेजी जालो, हांवूय पिस जालो. हांवें चिंतलें RG is for us. But before election I realized it's not for us, it's a B team of our BJP. I changed my mind. So I was not RG. But जेन्ना डोनेशन तांकां जाय पडलें, पयलीं स्टार्टिंगा जायत्या 80% म्हाका दिसता लंडनकारान तांकां दिलें. तितूंतलो हांवूय एकलो. I won't deny saying I never helped them. I did in some ways. पूण आतां कोण येता RG म्हणल्यार बी टीम तांकां लागून आयज जे पावरां आहाय ते फकत RG लागून. आतांय जे डिवायड करून येयले, इट्स ऑल ऑन अ पर्पज. RG म्हणल्यार बी टीम. आनी कोण म्हाका जायत जाणां चात्ताय लंडनाक कसो आहा जोशू, लंडनाक कितें आवाज चलता आनी कितें. RG म्हणटी न्हू काबार, लंडनाकूय काबार आनी गोंयाय काबार. हे आतां तांकां एक सीट येयलो, फुडें तो पसून येवपा तेन्ना तो सीट आमी हाडलेलो आमच्या गोंयकारांनी लंडनकारांनी एक बरें करतलो म्हणून. पूण आयज ती कोण येता बाबा ती बी टीम. आनी न्हू जे कोण पीस सजमताय न्हू अजुनूय हिंगा म्हाजे जायत फ्रेंड आहाय. हांव कोणाक क्रिटिसायज करना, दॅट्स इज देयर चॉयस. दोय उकडाय पळयाय. आयज कॅप्टन ड्युएल सिटीजनशिपा लागून आमच्या फेवरान उलयता, तरी पूण तेंची एक गांडी मिरची लागता आरजीचे. इट्स क्लियरली सेज तुमकां पोगो जावं पूण ड्युएल सिटीजन नाका. तितलेंय पीस जायना खंय. आमी जाणाय भक्त म्हणटाय ते कुशीन आसताय म्हणून. तुमी पोगोट जायना खंय. ओके, बी ए स्पोर्ट्समॅन. आनी हांवें केन्ना व्हिडिओ काडलो म्हणून कोणें क्रिटिसायज करूं खंय बाबा. फॅक्ट इज फॅक्ट. ओके, RG लंडना गोबोर. बाय एंड टेक केअर.